जानवरां ताचीशी येतालीं. एक पाटी एकलो हे वायल्ड डॉग्स असतात न्हू, वुल्फ, तो थंयसर ताका वचोंक दिनासलेलो. पूण ताणें ताका सांगलें, ब्रदर तूं अशें करूं नाकाय. आनी ताचे कडेन उलोवंक लागलो. हो इतलो रागीट व्हडलो सुणो आसलेलो, तो सारको शांत जालो. ताणें ताका पोशेलो आनी ताचे बरोबर पर्यंत चलोंक लागलो. म्हणजे इतलें तो देवान दिल्लें देणें आसलेलें की जनावरां, सुकणीं, तो आमचे भाव भयणी म्हणून हे भाशेन तांचे बरोबर वागतालो आनी सदांच देवाक कारगां दितालो सगळें बसत. तुज्या भयणीन आनी भावनो, ताणें जशे भाशेन आपलें जिवीत चाललें ते भाशेन सदांच इतिहासान आमी पळयता, पयले वाचपान आमी पळयलां, आपले पोरचे पासत देवान इतलें केल्लें पूण ती पोरसां विस्वाशी रावली ना. पूण हेंच सगळें जेजून आपणाचेर घेतलें, आमकां सगळ्यांक आपणायलेली आसा. तेन्ना कितें जातालीं, पोरसां बाकीची आसलेली म्हणजे भायर कशी आसलेली. आतां ताणें आमकां सगळ्यांक आपल्या पुनोज्वनपणान आपणायलेली आसा आनी आमी ताचे कुडीचे सांदी केलेली आसा. आनी तरी पूण आमी ताका एकवठोन रावना, ताका जाय पळय तशें आमी करिना. आपल्या वाद्याचीच आमी खूब फाटीं जालेली आसा. ताका लागून आमी आमचें मन पोत्तून ताचेर थिरावया. कशें थिरायतलें हांव? बागेवन फ्रांसीस आसिसीन केलें त्या प्रमाणे कित्याकूच आमी चिटकोन रावचें न्ही, फकत जेजूकूच ही कृपा आमी मागया. हें सोंपेपणी आमच्या मनांत हाडल्यार जायना. आमी ते भितरल्यान सान कृपा मागूंक जाय आनी तो आमकां प्रत्येकाक तें त्या देणेनी भोगतलो. आतां आमचे हात अशें उंटीन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता. सगळें आमचे भितर हात इतलें ताचेर दवरूंक जाता. आमी दरीत तर आमकां तातूंतली सुटका मेळटा आनी अदीक आमी जेजू सारकीं ताचे कुडीचे सांदे कशें जिवंक लागतले. तरी कृपा आमकां ताणें दिल्ली आसा.